हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. केशा हाय तुम्ही सोगली, आणि हांव समजता तुम्ही सोगली बरे आसतले म्हूण. मांडे हांवें व्लॉग गायलो न्हू, तेजो पार्ट हो. कित्याक व्हडलो जालो मू तेका लागोन हांवें हाफू गायलो, क्लिनींग करून हांवें कुकींग केलोलें, तें हांवें दाखोवना. सो आयचे व्हिडियो हांव दाखयतां तुमकां. आनी चड व्हडलो व्लॉग जालो न्हू, चोवपा मागीर बेजार येता, काबार जायना दिसता. हिंगा आतां न्हू एग्स घाता बॉयल करूंकू. तुम म्हटली एक बॉयल करूंक आयलाय जाल्यार आयज कित कोत्तोरी एक करी कोता म्हण ना. आयज हांव एक करी बी कांय कोना, आयज हांव चिकन बिर्याणी हांव रेसिपी शेयर कोतोलें. हें एक बॉयल कोरपा मेशीन न्हू हांवें लिडलां गेलें. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान न्हू इबे चोवपा जाता, एमेझॉनाचोय ती मोपसू मेळ जाल्यार चोय. हांवें नांव न्हू सिल्वर क्रेस्टाचें, आनी बरें येता मेशीन हांव एक बॉयल करपाक बरें जाता. आनी लिडलां न्हू तो प्रोडक्ट पोत पोतून येता, तुमच्यान ट्राय करूं जाता तुमकां जाय जाल्यार. नाल्यार तुमच्यान एमेझॉना जायत भशेन आसता, क्वॉलिटी आसता, तुमच्यान तें चोवपा जाता. राउंड येता, स्क्वेरान येता, तेन्ना तुमी ट्राय कोराय. हिंगा हांवें थोडे न्हू केजू घेयलाय, आनी तुमकां कितू क्वॉन्टिटी जाय न्हू तुमच्यान घेवपाक जाता. म्हाका कितू क्वॉन्टिटी जाय न्हू हांवें घेयल्या, तुमी बिर्याणी कोत्ता ते प्रमाणे, रायस घेता ते प्रमाणे. आनी हिंगा आतां हांव न्हू तांकां स्कीन आसा रोस्टर्ड ते, सो आतां हांव तेजी स्कीन काडटलें. केजू हांव स्कीन काड म्हणटरी हांव हाफ कोतोलें. तुमकां हाफ करूं नाका न्हू, तुमच्यान फूल पुसून घालूं जाता, आख्खी घालूं जाता. म्हाका आख्खी लायक जायना, सो हांव हाफ कोत्ती. एक केजू न्हू हांवें रोस्टड हे आनी हांवें गोंयसो हाडलें, आनी तेजी न्हू स्कीन बरी येता, लुकडी येता, आनी टेस्ट बी बरो आहा तेजो. हे सायडीन न्हू एक बॉयल जालें, तें आतां हांव न्हू उदक घेता थोंडेलें कांश्यांकू, आनी तें एक जाय तें तितून घातलें, आनी हांव सायडीन दवरतलें मातशें वगत न्हिवन दी तें. मागीर न्हिवलें म्हणटरी हांव तांतयां कोरबां काडटो, तेजी बरी क्लीन जाताय. हिंगा आतां घी आहा ती मातशें घोट जालो आहा, शिंकेलो आहा, ती आतां हांव ओवनां घातलें, हांव मेल्ट कोतोलें. आनी हांवें केन्ना घी बी केली न्हू, हांव प्लास्टिका हितूंक घायना. प्लास्टिका घायलें जाल्यार बायलां दवरूंक पडटा, आनी हिंगा वेदरा लागोन ती घोट जात न्हू. तेका लागोन हांव कितें कोतां, ग्लासा जार आहा जाल्यार तितूंत घाता, नाल्यार सेरामिका जार आहा जाल्यार तितूंत घाता. कोणाकू तरी हांवें घी कितकोन केली ती चोवपा जाय न्हू. ऑलरेडी मुगे चॅनला व्हिडियो आहा, तुमच्यान चॅक केल्यार जालें, नाल्यार हिंगा वयर न्हू लेबलय शेतोलें, तें क्लिक केलें न्हू तो तुमकां व्हिडियो चोवपा मेळटलो. Thank you.
पयली पयले न्हू हांव बिर्याणीक कोतालें आनी म्हाका न्हू मातशें टायम वयतालो चड वयतालो म्हणजे जायनाहलोली फास्ट अशें करून आतां येयनाहलो न्हू सो आतां कितें जाता ती कोण कोण न्हू सवय जाता मनशां आनी न्हू फास्ट जाता करपा वतान आनी हांव बिर्याणी कोता न्हू सगल्यो वस्तू हांव पयल्यो रेडी करून दवरता कित्याक मागीर मिसींग जायना जावपाक गायल ना तें शॉत न्हू नाल्यारू सो हांव तें पयलें सगलें हांव रेडी करून दवरतां बिर्याणी कोत जाल्या न्हू आनियन जाय पडटा फ्राय आनियन आनी हिंगा हांवें न्हू 4 लार्ज आनियन घेयलाय आनी आतां हांव न्हू तेंकां स्लायस मातोलें हांवें न्हू आलमंड चॉकलेट केलो चोय थिंग हांवें नट स्लायसर दाखयलो तो हांवें न्हू इलिंग ब्रॉडवे घेयलोलो तो पयलीं घेयलोलो आतां घेवन ना रिसंटली आनी ती लोकल शॉपा हांवें थिंग घेयलोलो आनी तुमच्यान न्हू जाय जाल्यार न्हू तुमी एमेझॉनान चोवपाक जाता इबे चोय मेळट जाल्यार नाल्यार तुमचे लोकल शॉप आहाय न्हू आयदनां शॉप बी आसताय चोय पंजाब्यांक गेलीं बी थिंग पसून चोवपाक जाता थिंग पसून तुमकां मेळोंक शकता हो स्लायसर न्हू आमी एमेझॉनाक कितें घेयलो आसात म्हाका आनी आम न्हू जायतो तेम जालो घेयल्यार उगडासो ना न्हू खंयच आयटम खंय घेयलो तो तुमच्यान एमेझॉना पसून ट्राय करूंक जाता चोयाय तुमी हिंग हांवें बोटाट घेयलाय तुमी कितू जाय तें घेयाय हांव हिंग पयलें धुयता स्किन काडटलें आनी कट कोतोलें कट म्हणचे मातशें मोटेलें कोतोलें आनी मागीर हांव उदकांत घालून दवरतलें आनी मागीर हांव फ्राय कोतोलें हिंग हांवें 1/4 मायजू हांवें दूद घेयलां आनी हांव ओवनाक घातलें पयलें गरम कोतोलें आनी गरम केलें म्हणटरी हांव थोडें केसर घातलें आनी हांव केसर हांव मिक्स करून सायडीन दवरतलें तुमच्यान जाय जाल्यार न्हू बिर्याणी तुमच्यान कलर पसून घालूंक जाता हांव कलर घायना चडशीं हांव केसरां अशें करून दूद कोतां आनी हांव तें घातां
तुमगे बिर्याणी बरी दिसों जाय, अट्रॅक्टीव दिसों जाय न्हू, जाल्यार तुमच्यान कलर यूज करूंक जाता. ग्रीन यूज करूंक जाता, ऑरेंज, रेड. हांव कलर यूज कोना म्हटरी, हांव केसराचें अशें करून दूद कोता तें यूज कोता. इंग हांवें पॅन दोन तेल घायलां. तुम तेल घालपा नाका, तुमच्यान घी घालूंक जाता. इंग हांवें केजू रेडी केल्ले न्हू, ते आतां हांव भाजून घेता. इंग हांव न्हू रेजन घाता, तुम कितू जाय ते घालाय. हां आतां भाजून जाले रेजन आनी केजू, आतां हांव सेपरेट काण दवरतलो. इंग हांव थोडी ऑयल घाता. हे बटाट हांवें कट करून दवरलो न्हू, ते फ्राय करता. इंग आतां हांव तेल घातां, दुसरे पॅन यूज कोता. इंग आतां हांवें होल स्पायस घेयला. इंग हांवें बे लीफ घेयलाय, तीन घेयलाय, एक सिनेमन स्टीक घेयल्या, थोडे ग्रीन कार्डमन घेयलाय, इलायची, थोडे क्लव्स घेयलाय, कालाफूर घेयलाय, आनी हांवें स्टार एनीज घेयलाय. हे धाकटे हाय म्हण दोन घेयलाय. तुम ओळे आहा न्हू, सारकी फुलां आहा न्हू, जाल्यार एकू घेयला जाले. आनी होल ब्लॅक पेपर घेयलाय थोडे. एक हांवें ब्लॅक कार्डमन घेयला, क्युमन सीड घेयलाय. आनी आतां हो सगलो हांवें स्पायस काळटो, मातशें फ्राय करतलें पयलें. हांवें लार्ज आनियन घेयला, बारीक चॉप केला, तो घातलो आनी भाजून घेतलो. हांव जिंजर गार्लीक पेस्ट घाता, 1.5 टेबल स्पून. इंग हांव टोमॅटो पेस्ट घाता, 2 टेबल स्पून. हे सगळें भाजून जालें. आतां हांव 1 kg हांव चिकन घेयला आनी वॉश करून ड्रेन करून दवरलें. तुमी कितू सायजीचे जाय ते तुमच्यान कट करूं जाता. हे सायजीचे हांवें कट केला. आतां हांवें चिकन घाता हितून. आतां मसाला पावडर घाता. आतां पयलो कोरियंडर घाता, 1.5 टेबल स्पून. इंगा क्युमन पावडर घाता, 1/2 टीस्पून. इंगा 1/2 टीस्पून टर्मरीक पावडर घाता, 1 टीस्पून चिली पावडर, 1 टीस्पून गरम मसाला पावडर. तुम मसाला आनी चोड घालपा जाय न्हू, मातशें एक्स्ट्रा उडयला जालो टेस्ट प्रमाणे. चोयन घालाय तुमी मसालो. आनी हांव बिर्याणी कोता न्हू, मसालो जोबो चोड घालूं अस न्हू. मसाला पावडर घात म्हळ्यार इन्या न्हू बटाट फ्राय जाले. तूं म्हटली बिर्याणी बटाट घाता म्हूण, म्हाका बिर्याणी बटाट घायल्या न्हू लायक जाता. तुम घालून चोयाय.
सेम पॅना न्हू हांवें ऑयल घायला, मातशें मायजू घालून पोटा आनियन जाय न्हू बिर्याणीकू भाजलोलो, सो आतां हांव आनियन घातलें आनी हांव भाजून घेतलें. थोडे हांव उदक घातां गरम. बिर्याणी कोतो जाल्या न्हू मातशें न्हू ग्रेवी जाय, आनी ग्रेवी आल्या मातशें बोल लागत न्हू बिर्याणी. आनी हिंगा हांव न्हू योगर्ट घातां 1 कप, आनी गाश न्हू पयलीं हांव स्लो केलोलें गॅसू, आनी तुमच्यान न्हू बंद पसून करूं जाता. आनी योगर्ट घायलें म्हणटरी न्हू मातशें मिक्स करीत रावपाक जाय, तूं तरी मिक्स करना न्हू योगर्ट हुंटोता, योगर्ट हुंटोलें म्हणटरी कितें ग्रेवी बर जायना. हरकत येयलें म्हणटरी मागीर ती ग्रेवी न्हू मिक्स करूं नाका, मागीर तुमच्यान मदें मदें मागीर मिक्स करूं जाता. हिंगा आतां हांव सॉल्ट घातां, तुमी कितू जाय तें घालें तुमगे टेस्ट प्रमाणे. पयलीं हांवें घालूं ना चिकना पसून, हांवें लायन दवरूं ना, चिकना लायन दवरूंक जाता म्हळ्यार योगर्ट बी फुटो अशें कोता, सो ताका लागून हांव सॉल्ट मागीर घातां. हिंगा आतां हांव फ्रोजन ग्रीन पीस यूज कोतां, तुमी यूज करपाक जाय जाल्यार कोराय, ना जाल्यार कोना काय, म्हळ्यार हांव घातां ग्रीन पीस. हांव एक मॅगी घातां, ऑप्शनल, हांव जाय जाल्यार घालय ना घायना काय. पयल्या रुकोट आसता तुमकां चोय, पयल्या मातशें अशें करून ऑयल बी येत न्हू बेस्ट जालां चिकन. आतां हांव हितून हांवें टोमाट घेयलोलें, अशें करून मातशें मोटें कातोलो हांवें, 2 घेयल्लीं तें घाता. हिंगा हांवें ग्रीन चिली घेयलें, बारीक चॉप केलें, बटाट हांवें फ्राय करून दवरलें न्हू तें घाता. स्पायस बी आहा न्हू, बेलीफ आहा जावं आनी कितें कलापुरां तिकी घायलो आहा न्हू, ती मेळट जाल्यार हांव काडटलें. हिंग हांवें न्हू गॅस स्लो केलो आहा, आतां कवर करून हांव कूक कोतोलें, मातशें वगत 1-2 मिनटां पसून हांव कूक कोतोलें, मागीर गॅस ऑफ कोतोलें. हिंग हांवें 4 कप हांवें बासमती रायस घेयला, ओनू 4 कप हांवें बासमती रायस घेयला. आनी हांव न्हू बिर्याणी बी कोत जाल्यार न्हू चड हांव रायस घेता, चिकन हूण घेता. आनी चिकना न्हू बटाट बी आसताय न्हू तें जाता सारकें. आनी तुमी जाय जाल्यार तुमच्यान चिकन मायस घेवपा जाता, रायस हूण घेवपा जाता, जाण एकल्या गे खुशी. सो तुमचो हे तुमी कितें जाय ते भाशेन. आनी आतां हो न्हू कूक कोतोलें, 80% हांव कूक कोता. हिंगा हांवें पॅन घेयलां, डिपू घेयलां, हें आनी रायसा हांवें रायस केलो हितून. पयलीं हांव आतां चिकन घातलें 1 लेयर. थोडी हांव कोरियंडर लिव्स घातां, हिंग थोडे ड्रॉप हांव केवरा एसना घातां, रोज वॉटर घातां, केजू आनी रेजन फ्राय करून दवरले ते घातां थोडे, फ्रोजन हांव मिंट लिव्स घाता, हांवें फ्राय केलो आनियन घाता, रायस घाता.
इंग थोड़ी हाई घी गायल्या चिकन घाता पोतून ये आता बिरयानी लास्ट लेयर इंगा राइस गायला मागे हाई केवरा एसेंस गायला आनी थोड़ा रोज वॉटर गायला आनी घी गायला गरम मसाला उडयता पावडर बिरयानी मसाला हा तो घालून जाता मको बिरयानी मसाला काबा जालो हांव आता गरम मसालो घाता इंग आता हांव रेजन आनी आलमंड ओलाय ते सगले घातले मागीर हांव कोरियंडर लिव्ह जालो ते घायले रोजन मिंट लिव्ह घाता फ्राय आनियन घाता इंग हांवें एक हांवें बॉयल करून दवरलें न्हू ते कट केले ते घाता मागीर लिंबू हांवें स्लायस केल्ले ते घाता दोनी न्हू मातशें ऑप्शनल जाय जाल्यार घालून जाता नाल्यार घायनाल्या पसून जाता इंग हांवें केसर मिल्क केलो न्हू तें घाता तुमी जाय जाल्यार तुमच्यान फूड कलर घालून जाता फूड कलर घायना हांव केसर मिल्कू घातलें इंग हांवें न्हू बिरयानी मातशें मायस केल्या 2 दिसांश केलो हांवें आनी बरें जाता न्हू दुसऱ्या दिसा मातशें कुकिंगाक रेस्ट मेळटा ताका लागून ती अशें करून करूंक पडटा 2 दीस बी म्हळ्यार कांय जायना न्हू फ्रिजीन दवर जाल्यार न्हू पोन्ने हांव पॅन धुता तेज वयल्या हांव बिरयानी धुता इंग हांव बिरयानी कवर करून हांव मातशें स्टीम दितलें 5 ते 10 मिनट म्हळ्यार गॅस हांव न्हू सारकी स्लो दवरतलें आयज हांवें बिरयानी रेसिपी शेयर केल्या आनी तुम घराको ट्राय करा आनी म्हाका मागीर सांगाय केस जाल ती इंगा सोमगे व्हिडियो काबार कोता नेक्स्ट व्हिडियो हांव बेगीन मेळटलें बाय टेक केयर एन्ड लॉट्स ऑफ लव